अर्पाजी는 अर्पा지. 어제 나란노. 아, घेतला. Today is the election, no? What is your thing, wish you have in your mind? Like? We wish that our ward will be better developed. We will have all the infrastructure and necessary facilities. And the candidate winning should take care and maintain all the required facilities. What is the previous experience? Previous experience was not so bad, but still we can improve and have a better candidate who can have a better infrastructure and maintain the requirement. What I feel is that there is no proper pandal put up this time. So people are finding it difficult to stand in the queue and with the hot sun. And I think the wheelchairs are also not provided this time. And quite a few senior citizens were not able to reach to the polling booth. So I feel this should be taken care of. What is the previous experience with regard to development by your ward? Yes, it has been a quite. I think the previous councillors have done quite a good job. But then there's always chance for a new person to come into the picture. So let's see what the result says. Player number 368, Narayan Raman Sinan, target. Tell me how you feel as you go to vote.
vote. Yes. See, voting is our right, so we have to vote. So that's one. And secondly, like we should vote to a candidate who is going to give a good result, good development to the world. And that's all. Okay. So with regard to your previous experience, has the councillor done enough? Yeah, I feel he has done enough. Whoever it was in our ward, he was helpful for us. Okay. How is the arrangement done today? Today arrangement, see, if I go to tell you that all old people, they have to literally walk to the gate for holding the support. There is no proper wheelchair put up and there is no proper pandal put up. So since it is a sunny day, they should have provided pandal as well as the wheelchair. That's all. सर तुमी आज वोटिंगाक आयल्या तुमी कितें कशें जाय तुमकां ह्या तुमच्या वाड्यान जाय बरं आता आम्ही हे करतो ओके सो आनी आदली कशें आसलें डेव्हलपमेंट बीन जाल्लें माझे नाव प्रदोष आमोणकर. ओके प्रदोष आमोणकर. हांव वॉर्ड नंबर 13 आनी एलोप्लेन ही म्हाजी निशाणी आसा आनी सकाळी फुडें 8 मतदान करपाक सुरू जाला आनी भयंकर पळोवंक मेळटना भयंकर प्रतिसाद आसा. लायन भायर पर्यंत पावल्या. सो लोक सगळे भायर येयल्ले आसा. वोट फॉर चेंज ह्या नितान म्हाका दिसता लोक भायर येयल्ले आसा आनी गर्दी जालो आसा. ओके इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो केला तयार कसलो हे सगळें वोटिंगांक इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणल्यार सगळें बरें आसा पूण तें वच पडटा लायन भायर पर्यंत येयल्ली आसा. जशें सिनियर सिटीजनांक त्रास जाता तें वच पडटा न्ही डायरेक्ट म्हणून मागीर तो भितून अरेंजमेंट सगळो सुपर्ब आसा. त्या बद्दल कांयच शंका ना. सिनियर सिटीजनांक वता खातीर मातसो त्रास जाता. ओके प्रिवियस एक्सपिरियन्स कशें आसा लोकांचे कितें डेव्हलपमेंट करूंक पावले तुमी की ना डेव्हलपमेंट करूंक कोण म्हणटा तुमी कावन्सिलर कावन्सिलर आतां म्हाका हांव आतां फर्स्ट टायम रावल्लो आसा. सो डेव्हलपमेंट करतलो ह्या नात्यानूच हांव रावल्लो आसा आनी हांवें एक बरें पैकी मॅनिफेस्टो काडला त्या प्रमाणे आमी काम करतले आनी सगळी लोकांची जी समस्या आहा ती पूर्ण करतले. प्रिवियस कावन्सिलरांनी कितें केल्लें आसा तुमच्या वाड्यान प्रिवियस कावन्सिलर म्हाका तरी कांय दिसना मेजर कितें केल्लें आसा. नॉर्मल जे रुटीन आसा तें चाललेलें आसा. सो मेजर कितें करूंक जाय आनी लोकांची समस्या जी आसा हांवें जेन्ना रावंड मारले 3-4 रावंड मारले जेन्ना कॉन्टेस्ट करपा खातीर त्या सगळ्यांची लोकांची समस्या जाणून घेतली आनी मागीर मॅनिफेस्टो तयार केलो कळ्ळें. आनी त्या मॅनिफेस्टो प्रमाणे आतां आमी वयतले कित्याक भितून खुबश्यो समस्या आसा त्यो सॉल्वूच जावंक ना. बारीक बारीक जी काम आसा रुटीन काम हे कावन्सिलरांनी केल्लें आसा तेज्या वयर कांय जावंक ना. 5 वर्सान सगळी कामां म्हणजे लोकांची केल्या आनी त्या खातीर परत एकदां हांव हे आपलें हें करता आजमायता आनी सगळे फाटल्यान आमचे आसतले आमचे एक वॉर्ड नंबर 13. बरें तुमी अशें कितें दिसता की कितें काम करपाचें उरल्या तें तुमी फुडल्या टर्मान करपाचो तुमचो हें आसा मेजर जे लोकांनी सांगलां तुमकां आसा थोडी इनकम्प्लीट आहा ती थोडी कंप्लीट करूंक जाय कामां आनी ती ह्या फावट जातली आनी हांव करून दाखयता. सो कॉन्फिडन्स तुमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा कॉन्फिडन्स. ह्या वर्सा इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें तयारी बरी केल्या लोकांक की त्रास जाले ना पूण मातशी गर्दी कशी दिसता मातशें आनी 2 बूथ वांगडाच हे केले वाडे मातशें सेपरेट सुद्दां केल्ले जाल्यार बरें जातलें. PWD सुद्दां बिल्डींग कॉम्प्लेक्स आसलो थंय सुद्दां एक हें करूं येतलें पूण ओके कांय ना चलता जातलें. सो फूल कॉन्फिडन्स फूल कॉन्फिडन्स आसा. Your name, madam?
माझं नाव जरीना संदीप वेर्णेकर हांव वॉर्ड नंबर 9 चे कॅन्डिडेट. ओके, आय यू फर्स्ट टायम? या हांव फर्स्ट टायम. सो कितें दिसलें तुका अशें रावपाक? एक तरी म्हाका हांव सोशल वर्क करतालें गेले 20 वर्सां जालीं हांव सोशल वर्क करता. थंयच्यान म्हाका खुबशीं बायलां एनकरेज करपाक लागली की तूं कित्याक ह्या फाटी पार्टिसिपेट जायना काय म्हणून एज अ कॅन्डिडेट तूं राव आनी तूं बरे तरेन आमकां हेल्प करूं शकतलें. आनी बरे तरेन जायते स्किम्यो आसता कितें कितें खुबशे लोकांक ते म्हायती ना अजून आनी ते तेंचे पर्यंत हांव पावूं शकता आनी खूब कितें हांव बायलां खातीर आनी आमच्या लोकां खातीर करूं शकता. ताका लागून हांव पार्टिसिपेट जाला. आतां रिस्पॉन्स कसो आसा? रिस्पॉन्स म्हाका खूब बरें आसा. ओके, कितें मेन कितें आसतलें तुजें पॉयंट? म्हाजें मेन म्हणजे प्रत्येक म्हाजें फर्स्ट प्रिफरन्स हांव सगळीं बायलांक दितलें. तांकां हांव चड मोटिवेट करतलें आनी तेंची कामां पयलीं करतलें. सगळीं बायलांची कामां पयलीं हातीन घेतलें. ओके, इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो तयारी केली आयज इलेक्शनाक? प्रत्येक घरान आमी वचून तांकां तेंच्या घरान गेल्या आमी तांकां समजयल्या आनी तेंचो आमकां खूब प्रोत्साहन आसा आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलां तूं उबी राव आनी तुज्या फाटीं आमी आसा म्हणून. ओके, आयज हे तयारी कशी केल्ली आसा सगळे सिनियर सिटीजन? सगळें बरें आसा, बरे वटेन सगळें बरें चल्लां आनी लोकूय बरे भशेन येवन वोटींग करूंक वयता सोशल डिस्टन्सींग दवरून आनी सगळ्यांनी मास्क बीन घालून सगळीं बरे भशेन हें केलां. नंबर 9 बिचोली म्युनिसिपल कावन्सील. हांव आयज कॉन्टेस्ट करता. हे वार्डान 1099 वोट्स आसा. म्हाका फाटले 20 वर्सां जालीं, 21 वर्स आसा. हांव एक अनुभवी उमेदवार आसा. तेन्ना म्हाका फाटले 3 टर्माक हांव इलेक्ट जाल्लो आसा. तेन्ना म्हाका खुबसो अनुभव आसा आनी खुबशे कामां हांवें हांगा डेवलपमेंटा खातीर आमच्या वार्डाक केल्ली आसा. तेन्ना म्हाका दिसता की लोकांनी म्हाजेर खुबसो विश्वास दवरलेलो आसा. वोटींग आसा ते प्रत्येकाचो एक हक्क आसा आनी प्रत्येकान तो हक्क बजावंक जाय. घरान रावंक जायना, तेंच्यांनी भायर येवंक जाय. मागीर मत जो आसा इवन म्हाका ना दिता म्हाजे बरोबरचे सुद्दां कॅन्डिडेटाक दिले जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम हे ना. फक्त तुमी तुमचो आयज भायर या, बरे मोठ्या संख्येन भायर या, वोट कास्ट करा. आनी बाकीच्या लोकां कडेन सुद्दां मागता की म्हाका जेन्ना म्हाजो अनुभव आसा आनी फाटलो आनी सगळ्यांकूच खबर आसा की म्हाजें जें आयज हें आसा CID रिपोर्ट किंवा म्हणा अशें वारें सुद्दां आसा जाल्यार हांव येता 100% आसा. तितून कांय दुबाव ना. कित्याक फाटले 5 वर्सांक हांगा कॅन्डिडेट आशिल्लो तेन्ना कांयच कामां जावंक ना. हें सगळ्यांक खबर आहा. लोकांनी आपली राग व्यक्त केला की कामां कांयच जावंक ना. तेन्ना पयलींचो जो हांव आशिल्लो तेन्ना म्हाजेर विश्वास केला आनी आतां म्हाका दिसता सगळी वोटींग म्हाकाच जाता आनी म्हाका दिसता की जय हो म्हाजोच जातलो म्हणून. सर, पुलिंग बुथाचेर तयारी कशी दिसली तुमकां? कितें सारकें आसा सगळें ते अपंगा खातीर बीन अशें हें केलां? गव्हर्मेंटान तयारी बी बरी केला. फक्त एकूच म्हाका मातशी कमी दिसली ती एकूय लेडीज किंवा स्टाफ म्हणा किंवा एक लेडीज कॉन्स्टेबल ना. कित्याक लागून की आमच्या समाजाची जेन्ना बायलां येता ती तेन्ना नकाब घालून येता आनी ते कितें म्हणटा की आमी दादल्यांक आमचें तोंड दाखयना. तेन्ना हें तोंड आसा ती फक्त बायल मनशान पळोवं येता. जाल्यार जर लेडीज कॉन्स्टेबल आशिल्ली किंवा लेडीज क्लर्क आनी ते हे स्टाफ आशिल्लो जाल्यार तांकां ते दाखयताले आसले. हो एक ऑकवर्ड फिलींग जाता तांकां. तेन्ना सारकें हांवें तांकां ऑफिसराक सुद्दां सांगलेलें जाता जाल्यार एक लेडीज कॉन्स्टेबल हाडा आनी जेंट्स आहा तो ताका थंय व्हरा जेणे करून बायलांक बी मातशी सोय जावपाची. कित्याक आमच्या समाजाचे चडशे बायलां ह्याच बुथाचेर आसा. ओके, थँक्यू. आतां वोट करून आयला तुमी? हय हय. कितें कशें चिंतलां मनान आतां करपाक? कितें म्हणजे डेव्हलपमेंट करतले अशें कितें? हय तुमकां डेव्हलपमेंट केल्लें जाय? हय हय. How you feel you have done your voting? I mean, as
expected, the crowd is quite big enough over here, so I'm sure everybody will get their votes as they have asked us to vote. So, yeah, we feel good that we voted. How is the infrastructure prepared for you, like, like going into... Yeah, they have been maintaining the social distancing, so which is a good thing, and everyone wearing masks around. So, it's good enough. Okay, how you analyze, like, last, your councillor and this time, has he done enough development? Well, in fact, if I see, yes, Petroleum overall, they have been improvised with all the infrastructure. So yes, there is a big improvement. So what do you expect in the next one? I'm sure that everybody has put up their suggestions that they want certain things to be done. So I'm sure the people who are going to be elected will be doing a great job in future. तुका वोटिंग करून कशी दिसली बरें दिसलें. आणि तिची सुविधा कशी असली भितर? बरी असली सगळी? बरी आसली, जाणट्यांक भितर घेता पयलीं. ओके. आणि आता फाटल्या डेव्हलपमेंट आनी आतां कितें कशें फरक दिसता तुमकां? तेन्नाय बी तशेंच घेतिल्लें म्हाका पयलीं. ओके. सो तुमकां आतां फुडें डेव्हलपमेंट जाणटे जाल्ल्या कारण खरंच नासताली. तुमकां तुमच्या वॉर्डान कितें केल्लें जाय आतां? सगळी तयारी बरी जावंक जाय. सगळ्यांक कोणाकूय पावूंक जाय, करूंक जाय. आतां तुका दिसता सगळ्यांनी येवन वोट करूंक जाय न्ही? अशें दिलें मगो. अरे ये उशीर होता ये लोक रिक्वेस्ट करता की त्यांनी वोटिंग करचें आणि बऱ्या कॅन्डिडेटाक वोटिंग करचें. पार्टी बिटी काय पळोवची नाही. जो आमच्या म्युन्सिपालिटी डेव्हलपमेंट करतलो, आमच्या पिचेंची डेव्हलपमेंट करतलो, ताकाच वोटिंग करचें. पार्टी पळोवन वोटिंग करून जायना कामाक. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा, तुमचे पार्टीचें सोडून तुमी जो कॅन्डिडेट बरो आहा ताका दिवचो आनी आमचो दिवचो उत्कर्श करचो. आतां तुमच्याच वॉर्डान पळयत जाल्यार फाटले डेव्हलपमेंट आनी कितें कशें उरलां, कितें जालां? दिवचले डेव्हलपमेंटूच जावंक ना कितलींच वर्सां. तेन्ना फाटलें फुडलें पळोवन अर्थ ना. आतां फुडें पळोवपाचें. हय, आतां फुडें पळोवपाचें. कित्याक आमकां प्रॉमीस दिल्ली आहा न्ही सगळ्यांनी, तिनी पॅनलांनी. लेटस सी की 5 वर्सांनी करता काय ना तें. फाटलें पळोवन फुडलें दिवन उपयोग नासता. आतां कॅन्डिडेट पळोवंक जाय आनी कॅन्डिडेट एज पळोवंक जाय की तो आमचें काम करपाक शकता काय ना. तें जर जाय जाल्यार आमचें डेव्हलपमेंट बरें जाता. डेव्हलपमेंट जाल्लें जाय. या डेव्हलपमेंट जालें ना अर्थूच ना. नुसतो ना जर हे येवपलो ना नगरपालिकेन बसतलो जाल्यार वॉट इज द यूज ऑफ म्युन्सिपालिटी. बरोबर. तेन्ना सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा की त्यांनी सगळ्यांनी एकठांय न रावता सगळ्यांनी येवन वोट करचें. No provision, wheelchair? No wheelchair? No wheelchair? ना विचार नाका जायना न्ही हेच
चार नंबरान ना हे 2 नंबर नंबर 2 2 नंबर Your name, madam? My name is Manchita Kalkade. Okay, you have done your voting now? Yeah, just now I voted and I feel really great to vote for the right candidate. Okay, what is the expectation now? I hope they work like they solve the grievances of the people and all. Okay. So, like, what is there in your mind, like, with regard to development and things? Especially like in our area, no, there is a lot of problem regarding electricity. On and off, light goes off. So I hope they So, resolve this electricity is a problem. major problem. Yeah, on and off, it goes on, water and all. So I hope they resolve all such issues. Okay. So, what about previous councillor? Has he done enough? Yeah, very much. Okay, you are happy with him? Yeah. So, No you issues. expect such type of development in future? Yeah. My name is Shivangi Shetty. I am from ward number 2. Okay. What is the expectation now as you go to vote? Whoever wins should do the best for ward number 2. Okay. What about your previous councillor? Has he done enough? Yeah, he was very nice. Okay. So, you expect the same type to be done? Yes. So, what is your message to the voters now? They should give vote to such a person who will work hard for the betterment of people. तुमचे नाव कितें? म्हजें नांव रक्षंदा रोहिदास पळ. हांव 4 नंबर वार्डांसून कॅमेरा ह्या निशाणीचेर उबें रावल्लें आसा. आनी कितें दिसलें अशें इलेक्शनाक रावपाक? इलेक्शनाक म्हणजे हांव 20 वर्सां जालीं लोकां मदीं आसा आनी लोकां बरोबर आसा. त्या हितूनसून आमच्या वार्डाच्यो थोड्योश्यो गजाली ज्यो जावंक ना त्यो आमकां करून घेवपाच्यो आसा. ह्या हेतून आमी रावल्लीं आसा. वार्डाचो विकास, लोकांचो विकास आनी चडांत चड करून वार्डान आमच्या बायलां आसा त्या बायलां खातीर म्हाका कितें तरी करपाचें आसा. 4 ग्रूप आसा सेल्फ हेल्प ग्रूप. त्या बायलांक म्हाका कितें तरी करपाचें आसा. ह्या हेतून हांव फुडें सरलेलें आसा. आयज सुविधा कशी कितें आसा? बरी आसा, सगळें बरी आसा. काय प्रॉब्लेम काय प्रॉब्लेम? वोटराचें कशें कितें आसा? वोटर सायलंट आसा न्हू. वोटर तशें कांय कोणाक सांगचें ना की पूण बरें आसा, बरें चालू आसा. मेधा विजय बोर्डेकर आनी वॉर्ड क्रमांक 4 हांव कॅन्डिडेट म्हणून उबें आसा. गेली 5 वर्सां नगरसेविका म्हणून हांवें बिचोली मुन्सिपालिटीक काम केल्लें आसा आनी हांवें म्हाजें पुरेपूर म्हाज्या वॉर्डाक हांवें काम कंप्लीट केल्या. जें कितें हांवें जाहीरनामान जें कितें काम सांगिल्लें तें हांवें पूर्ण केल्लें आसा. आनी ह्या हितून हांव आयज उबें आसा
जे लोक म्हाजे 4 नंबर वॉर्डान जे आसा ते म्हाका नक्कीच वोट दिवन फुडें व्हरतले नगरपालिकेन ही म्हाजी खात्री आसा. फुडले विशय कितें आसतलो तर? फुडले जी कितें कामां आमची पेंडींग आसा ती थोडी उरल्या, जे ती NOCक लागून जावं कित्याक लागून अशी उरल्या ती नक्की जेन्ना लोकां पर्यंत हांव एप्रोच जातलें तेन्ना लोकूय म्हाका तितलोच प्रतिसाद दितलो आनी फुडें हांव ते कामां कंप्लीट करतलें हें आश्वासन दिता सगळ्या म्हाज्या वॉर्डांतले 4 नंबर वॉर्डांतल्या लोकांक. ओके, तुमचें नांव? म्हजें नांव दीपा प्रदीप पळ आनी बिचोली म्युनिसिपल कावन्सिलीचे कॅन्डिडेट आनी वॉर्ड म्हाजो 4 आनी म्हाजो सिंबल बॉल. तशेंच आतां आमकां ह्या फुडें जशीं कामां उरल्या ती हांव करून घेतलें. तशें आमच्या महिला साठी स्किमी आसा, जरा स्किमी येयल्या त्या लोकां पर्यंत पावोवपाचे प्रयत्न करतले आनी जे आमच्या वॉर्डान कितें कामां आसा विहीर लायट समस्या अशी खुबशीं कामां आहा रस्त्याची तशें हांव सगळ्या लोकां पर्यंत पावयतलें. प्रिवियस कावन्सिलरान कशें कितें केल्लें आसा काम? सध्या आतां कांय तेंचें कितें उरलां तें हांव करून घेतलें. तशें सगळें तेंची स्किमी आहा त्यो तेंच्या पर्यंत पावयतलें सगळ्यो. तुमचें नांव? म्हजें नांव गायत्री गोकुळदास हरमलकर. हांव वॉर्ड नंबर 4 म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक उबें रावल्लें आसा. आनी कितें कशें दितला तुका इलेक्शनाक? बरें दिसलां, लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा आनी जी कितें लोकांची कामां फुडें निवडून येत जाल्यार करतले. नवें कितें करतली तूं वॉर्डान तुज्या? जें आमचें कितें काम नवें करपाचें आसा लोक सांगतले तें करतले. ओके, आनी आयज कशी कितें सुविधा कशी केल्ली आहा? आयज सुविधा बरी केल्ली आसा सगळ्यांक? हय हय. म्हजें नांव राधिका जगदीश मै. हांव हांगा बर्थडेचें आनी आयज म्हाका खूब खोस भोगता की हांवें आयज इलेक्शन सगळे कामां सांडून पयलीं इलेक्शन करपाक येयलां, वोटींग करपाक येयलां. आनी एकूच म्हाका सांगपाचें आहा की कसलें बी तुमकां इमर्जन्सी काम आसूं पयलीं वोटींग करा मागीर थंय पावा, ताकी आमकां मिन्स जेंकां आमकां फुडें येवपाचें तशें दिसता ते एटलिस्ट आमच्या एका वोटान तरी फुडें येवचें. इतकेंच म्हाज्या मनान खोस आसा सांगपाक. आनी सेकंड थींग तुमकां सांगता की प्लीज कोण येयली तुमकां सांगलें अमक्यांक मारा तमक्यांक मारा प्लीज आयको नाका, आपल्या मनाचें करा आनी फुडें सरा. दॅट्स इट. म्हाका मेन थींग महिला खातीर म्हणजे फर्स्ट थींग सगळी महिला एज्युकेटेड ना, तेंच्या खातीर कोर्सीस जे स्पेसिफिकली कोणाक टेलरिंग आनी कितें कोर्सीस त्या ते वॉर्डान येवचे, वॉर्डानूच न्हू प्रत्येक एरियान ते येवचे अशें म्हाज्या मनाच्यान दिसता. म्हाका फर्स्ट बघताय सांगपाक तुमकां. एंड सेकंड थींग म्हणजे जी महिला मंडळ आसा जे आनी फंक्शन्स करतात, जे कॅरिक्युलर एक्टिविटीज करतात ती मातशी तेजेर जास्त भार दिवचो, ताकी बायलां जी स्टेजीर सुद्दां वचूंक ना तांकां ते प्रोत्साहन करून स्टेजीर व्हरचें, तांकां ते डेट दिवचे. इतकेंच हांव मागता की बायलांक ते मातशी फुडें सरा. दॅट्स इट.